रुद्रेश्वराची रथयात्रा सुरू जाल्या। ही रथयात्रा पुराय गोंयभर भोंवतली। सध्या ही रथयात्रा तालिगांव पावल्या। या निमतान लोकांची उपाट उमेद दिसून आयली। पळयात कांय उमेदीचे खीण। रथयात्रा ही सगळे गोंयभर फिरतली। 17 तारखेर सुरू जाल्ली, 23 तारखेर ते 27 तारखेर परती थंय पावतली। जे रथयात्रा भोंवता फिरता सगळे तरेचे लोक येतात, सगळे जाती धर्माचे हिंदू लोक येतात आनी तिका स्वागत करता। आनी हे स्वागत आमी केले नंतर आमकांय एक म्हणटा की सगळे तरेचे लोकांनी भाग घेतलो आनी सगळे लोकांनी भाग घेतले नंतर एक हे आसा आनंद जाता सगळ्यांक, म्हणजे हे एक म्हत्वाचें आसा। आनी रुद्रेश्वराची इच्छा आसा आनी हे रुद्रेश्वरान जें आसा घडोवन हाडलां की अशी पालखी वचचे लोकांक जागृत करची म्हणून एक बरी गोश्ट आसा। आनी आमकां ते आमी फक्त पालन करता। आमी दिसता आमकां की गोंयभर वचची, लोकांची भेट जावची आनी लोकांनी सगळे लोकांनी एकठांय येवन दादले बायल सगळे तरेचे लोक जे आसा हिंदू हेका पालखेक स्वागत करचें। देव रुद्रेश्वर जे एक आराध्य देवत आसा समाजाचे, ते 6 ते 27 ह्या निमतान गोंयभर भोंवपाक भायर सरला। आज 13, 14, 15 तिसवाडी तालुक्यान देव रुद्रेश्वराची रथयात्रा आसतली। आज 13 तारखेक सांताक्रूज तालिगांव मेर्शे आसतली आनी कुमारजुआ आनी परवा सांतांद्रे अशें करून संपूर्ण गोंयचें भ्रमण करून फायनली पालखी जो रथ आसा तो 27 तारखेक परत हरवळा वतलो। हांव मागता गोंयच्या प्रत्येक भाविका कडेन की जे एक शिवजीचे अवतार तांचे स्मरण करपाक, तांचे दर्शन घेवपाक प्रत्येक तालुक्यान तुमी तांच्या समोर येवचें, तांकां तांचो आशिर्वाद घेवचो।
आज आमी तालिगांव पणजेच्यान तालिगांवच्यान कालापूरच्यान रात्रीची विश्रांती मेर्शे आसतली. मेर्शे देवळान आज महाप्रसाद आसा तो 7 ते 8 मेरेन सुरू जातलो. तेन्ना लोकांनी आज जे मेर्शे कालापूर चिंबलाचे जे लोक आसा तालिगांवचे तांणी सांजचे महाप्रसादाक मेर्शे येवचे. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.